घेऊन सच्चे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. या सकाळीच्या वेळा आज आमी देवाक अर्घ दिता आसतना व अपूर्वाची एक ओळी आमच्या मुखार आसा. जॉन चॅप्टर 5:7 व अपूर्वान पळया. पिडेस्तान ताका जाप दिली सायबा उदक हालयल्ल्या वेळार म्हाका ताळ्यांत देव वयतलो म्हजो म्हणलो कोणीय ना. म्हजो म्हणलो कोणीय ना. हर एक सकाळी आमच्या जिवितांत जावफ्रो दिसाच्या वेळार आमच्या जिवितांत असली एक सुरपणाची चिंता आमच्या भितर रिगोवन आमकां ती कांत येता जावफ्रो म्हजो म्हणलो कोणीय ना. म्हजी म्हणली कोणीय ना. म्हज्या मोगाचे न्हू फाटल्या सुमार दिसा पयले एका व्यक्ती ब्रेस्तराच्या मागण्याक आयिल्ल्या वेळार एक भक्तिवंत प्रत्येक तरान मागण्याच्या स्पिरितान आसलो उपास मागणे करचो व्यक्ती म्हजे लागीं येवन म्हणूंक लागलो की ब्रदर कोणच म्हज्या आदाराक ना कोणच ना. हांव एकसुरो हांव कांगाल जाला निराश आसा. एक दीस म्हज्या जिवितान काडूंक जायना. म्हज्या म्हणल्यानी सगळ्यांनी म्हाका सांडला. हांवें सडनली म्हणलें तुज्या म्हणल्यानी सांडल्या वेळारच तुजो म्हणलो जेजू तुका हाताक घट्ट धरता. आयजाया 41:10 वास बाबा वास. तुज्या हाताक घट्ट ताणें धरला. ताच्या मोगाक अनुभव कर. जावफ्रो तुवें तुज्या मोगाच्यान तुजें काळीज दिलें जावफ्रो. तुज्या मोगाच्यान आज तें सगळें तुवें दिलाय जावफ्रो. तुज्या मोगाचें कितलें आसलें तें सगळें तुवें दिलाय जावफ्रो. आज ती तुजें सय आसूं ती ना आसूं ती इम्पॉर्टंट न्ही. ह्या संवसाराचे नियम जाल्यारय तुजो देव तुजो मोग करतलो देव तो तुज्या सांगात आसा. तुजो हात तो घट्ट धरता. दोळांतल्यान तुका गळटली. येस ब्रदर येस. कित्याक म्हणल्यार म्हाका हे विसर पडले म्हाका कळीच जावना. म्हाका विसर पडले. हांव कितले दीस रडटा ह्या दुकान ती म्हाका हाय एसिडिटी ब्रदर. रातचे न्हिदोंक जायना. काळीज कोणें धरल्या बरी जाता. कितले पटे वचून हॉस्पिटल ECG काडला. डॉक्टर म्हाका भोव मारता आनी ECG या नाका तूं हांगा आमच्या हॉस्पिटलांत. म्हयन्याक 2 फावटी ECG काडली आसा ब्रदर हांवें. भियान
कितें जाता म्हूण कळीत ना. कितेंय धरल्या बरी जाता म्हाका, कितेंय धरल्या बरी जाता. ब्रदर हांव निसरलो ब्रदर. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या मोगाक हांवें अनुभव करूं ना. वय ब्रदर कोणेंय सांगलें म्हजो देव म्हाका सांडचो ना. पण त्या खातीर वो म्हणटा की म्हळ्यार म्हजी म्हणली कोणूच ना. कित्याक जेजूचे सवाल हे आसले की 38 वर्सां पिडेन वळवळतलो एक मनीस थंय आसलो. आनी प्रत्येक तरान वर्स 6 जेजून ताका पळयलो आनी थंय जायतो काळ असल्या गतीर आसलो म्हण जाणा जावन ताका म्हणलो तुका बरो जावं खुशी आसा की. म्हज्या मोगाची न्हू आमची चिंता कितेंय आसूं दी, खंयचे स्थिती खातीर आमी आसूं दी, ह्या दिसा जेजू विचारता तुका बरो जावं खुशी आसा की, तुका बरेपण अनुभव करून तूं खुशी आसा की. आज वयसून या म्हणया कोणें आमकां फसयला गी, कोणें आमकां लुटला गी, कोणें आमकां नागयला गी, कोणें आमचें नांव पाड केला गी, कोणें आमच्या काळजाक घाय गेला गी, तें इम्पॉर्टंट न्ही. जेजून आमकां विचारला, आज जणकला आनी विचारते आसा तुका बरो जावं खुशी आसा गी. कोणें कितें केलां सगळें जेजू जाणा, जेजू जाणा. आमी परतून तांची कंप्लेंटां सांगची नाका. जेजू म्हाका तेणें 10 लाख फसयला, जेजू म्हाका अशें केलां तेणें, जेजू म्हाका तशें केलें नाका. जेजू जाणा, जेजू जाणा. आज तुजे समस्ये जेजू जाणा जावन हे सकाळच्या वेळार तुका विचारता की तुका बरो जावं खुशी आसा की. जावं फ्रो एका सुवात आनीक सुवात ट्रान्सफर आसा, तुका वचूंक नाका. थंय जावं फ्रो हांगा 10 वर्सां तूं कम्फर्ट आसलें, बरें काम आसलें तुका, जावं फ्रो बँकांत ऑफिसांत, आतां तुका चेंज जाला, त्या सुवातेर तुका वचूंक नाका. जायते कश्ट मारते आसा. आज जेजू विचारता तुका बरो जावं खुशी आसा की. थंय हाचे वर्ते रितीन हांव बिल्ड करता. त्या सुवातेर आयजाय 45:2 हांव तुज्या मुखल्यान वेता. जोशुआ 1:9 हांव तुज्या सांगाता येता, तूं भिया नाका. आज तो जेजू आमच्या सांगाता आसा. त्या खातीर जेजूची सकत अनुभव करा. कितले वेळार म्हणटा ब्रदर आमकां थंय ट्रान्सफर आमकां वचूंक नाका, आमच्यान जायना वचूंक नाका. ना, त्या सुवातेर आनी वर्ते रितीन देव तुज्या जिवितान काम करता. थंय रडोन दुखां गळोवन टेन्शनां कश्टां देदस्पर जावच्या बदलाक जेजूच्या हातान सरेंडर करा. देवाक सर संगती साध्य. लूक 1:37. तर जेजूक अर्घ दिवया, वाकणया, दिनवासया, गायनाद्वारी ते जेजू स्तुती कर. आमी जणेकले म्हणया वेळा तुझे शांती साधन, जीवन मुझे धन्या, जीवन मुझे जावे स्तुती गायन सुम्या, जावे स्तुती गायन कर्म का सुम्या तुझे शांती साधन, कर्म का सुम्या तुझे शांती साधन, जीवन मुझे धन्या, जीवन मुझे धन्या, जावे स्तुती गायन वेश मसूर आसा थंय, वेश मसूर आसा मोगा संदेश हाडून दुखयलेल्यांक हांवें बक्षणे मोगान दिवं, दुबाव वैसम्य जेजू कर्म का तुझे शांती साधन, जीवन मुझे धन्या, जीवन मुझे जावे स्तुती गायन, जावे स्तुती गायन. ते जेजू अर्घ दिता आसतना हांगा असले 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. कोडी अळटावन म्हजी साक्स दिवंक आशेता. म्हज्या डॅडीक फाटल्या 6-7 म्हयन्यांतावन कंटिन्युअस युरीन इन्फेक्शन जातालें आनी फाटल्या 1 म्हयन्यांतावन ताचें क्रियाटीन हाय जावंक सुरू जालें आनी डॉक्टर म्हणाले की ताचें क्रियाटीन अशें हाय जाल्यार मागीर डायालिसीस करूंक पडटलें आनी तांकां हें समजना जालें 1 म्हयन्या भितर ताचें क्रियाटीन कशें तितलें हाय जालें म्हूण. आनी हांवें ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक पिटिशन घालें. तांणी म्हाका देवाचें उतर दिलें. हांव आनी म्हजें कुटुंब हें देवाचें उतर परतून परतून सांगते आसले हांव. आनी आयच्या दिसा म्हज्या डॅडीचें क्रियाटीन देंवूंक सुरू जालां आनी ताचें युरीन इन्फेक्शनूय गूण जालां.
तशेंच म्हाका एक एग्जाम आसली आनी ताकाय हांवें ब्रदर प्रकाशाक मागोवंक सांगलें आनी हांवें म्हज्या एग्जामाच्या तयारी ओडटकूच देवाचें उतर भरवशान रिपीट करते आसली आनी म्हजी एग्जाम बऱ्या मार्क्सान क्लियर जाल्या। ही आजपा आमच्या जिणेंत केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दिता आनी आमचे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश तांच्या पंगडाक आनी सगळ्यांक देव बरें करूं। मँगलोरतान उलयता। म्हाका म्हज्या कामा कडेन इन्क्रिमेंटाक लागून एक एग्जाम बरोवंक आसली आनी हांवें ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक पिटिशन घाल्लें। तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव तें रिपीट करते आसली आनी म्हजी एग्जाम हांव बऱ्या रितीन पास करूंक पावली। ह्यो उपकार म्हजे तें केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा। जणेकले सकाळच्या वेळार 5 बसोवणी आमी विस्वासान मागया। Acts of Apostles chapter 2 verse 21. Submission उलो मातले अनेकलांक सर्वण लागतली. Psalm chapter 84 verse 9. देवा आमच्या दारीचे नदर कर. तुझ्या अभिषेकाचे मुखामळ पडे. Psalm chapter 21 verse 2. ताच्या राजाचे अत्रे तुवें बघयलाय. तांच्या वंटाने केले मागणे तुवें नाकारूंक नाय. Psalm chapter 32 verse 8. हांव तुका शिकोवन दितालो. तुवें धरून जाय ती वाट तुका दाखयतालो. म्हजे दोळे तुजे दवरून तुका बोध दितालो. Psalm chapter 91 verse 10. कसलेच वायट तुजे येवचे ना. मारे चिपडा तुज्या तंबा सरशील पावचे ना. परत दोन टेस्टमनी आयकून जेजूक आज आमी अर्गां दिवया। हांव मंगळूरतान उलयतां। हांव म्हज्या पप्पाची साक्ष दिवंक आशेतां। म्हज्या पप्पाक युरीन इन्फेक्शन जावन प्लेटलेट्स मस्त उणे जाल्ले। तवळ हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें। तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें। तें पप्पान तशेंच आमी सदांच रिपीट केलें। आतां पप्पाची भलायकी मस्त बरी जाल्या। आमचे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा। लव यू जीजस, प्रेज यू जीजस, हालेलुया हालेलुया। प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। हांव सिंथिया मंगलोरतावन म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां। मे म्हयन्यांत म्हज्या लेफ्ट सायड ओवरींत सिवियर पेन आसलें। हांव मेडिसीन खावन गेल्यार दूख उणी जावन येतली। डॉक्टर म्हाका CA-125 ब्लड टेस्ट करूंक सांगलें। हांवें मस्त भियेली। हांवें डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक पिटिशन धाडलें। तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें। आफ्टर 1 वीक म्हजो रिपोर्ट आयलो नेगेटीव म्हणून। म्हजी आनीक साक्ष जावन आसा। म्हजे रायट सायड थायरॉयड ग्लँडांत लिम्फ नोड जाल्ले। म्हाका मस्त दुखतलें। डॉक्टरान बायोप्सी करून सांगलें। आफ्टर 1 वीक रिपोर्ट आयलो नेगेटीव फॉर मॅलिग्नन्सी, कॅन्सरचे कसले लक्षण नात म्हणून। इतल्या व्हडल्या अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां। तशेंच म्हज्या खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा। हालेलुया। अर्गां जिजो, होगळाप जिजो, साक्ष देव गळाय केल्ल्या पश्चाताप पावता। म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचें उतार म्हणटा गे आज आमकां जाकोबाच्या पुत्रान 4-7 वळी जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 7 व अपुर्बायेचें उतार आमी आयकूया। देखून देवाक तुमी खाल जाया। देखून देवाक तुमी खाल जाया। देखून देवाक तुमी खाल जाया। देवसराक आड रावा। देवसराक आड रावा आनी तो तुमचे तावन फळटलो। आनी तो तुमचे तावन फळटो। देखून तुमी देवाक खाल जाया। देवसराक आड रावूंक जाय। देवसराची कुतांत्रां हर एक दिसा आमी समजून घेवंक शकता। 1 जॉन चॅप्टर 2 वर्स 16 पळया। 1 जॉन चॅप्टर 2 वर्स 16 संवसारांत आसले सगळे म्हणजे रक्तमांसाची वंदवण्यो, दोळ्याची पुस्तवणी, तशी जिवनाची पोकळ दवलत हे सगळे बापात हांव न्हय बगार संवसारांत हांव आयलेले। संवसारांत हांव आयलेले। परतून एक वाच्या संवसारांत असले सगळे म्हणजे रक्तमांसाची वंदवण्यो, रक्तमांसाची वंदवण्यो, राग जांफरो, मसो जांफरो, हेरांक सकयल घालचे, वायट करचे, एक घडये भितर विंगड करचे एकामेकांक। म्हज्या मोगाचें न्हू कितलेय पोटी आमी थोड्या जाणांक काळीज नातल्या बरी आमी एकामेकाक द्वेशीत जावफ्रो। हे सिंपल कारणा खातीर एकामेकाची काळजान घाय करता जावफ्रो। म्हज्या मोगाचें न्हू आज प्रत्येक तरां जेजू त्या व्यक्ती तुका बरो जावं खुशी आसा गी।
तो व्यक्ती म्हणून म्हजो म्हणलो कोणी नातलो ताळांतले उदक हालयता आसतना म्हाका त्या सुवातेर पावोवंक जावं फुरो ताच्या जिवितांत खंयची कोडूची नासली जावं फुरो ताका कोणें प्रॉमिस केला जावं फुरो ह्या फावटी 100% उदक हालयतना तुका उदका लागीं व्हरून पावयता म्हणून जाल्यार व्हरून पावोंक ना जावं फुरो आनी तीच व्यक्ती वचून बरेपणान जोड घेवन पाटी गेला जावं फुरो जाल्यार जेजू तशें न्ही जेजू काळजां पळयता त्या खातीर म्हज्या मगचे न्हू 38 वर्सां पडून आसल्या व्यक्ती लागीं स्वयं जेजू येता कोणीय आपोवना जेजू म्हळ्यार जेजूची दिश्ट जण एकल्याचेर आसा ह्या दिसा जावं फुरो खंयचेय समस्या आसूं तुमी खंयचे कश्टान आसूं दी जावं फुरो जायते मागला जावं फुरो तुमी जाल्यार जेजूक सगळें कळीत आसा ह्या व्यक्तीन मागला गी ना गी आमी नेणाव जाल्यार 38 वर्सां ताळ्यांत घेवन पडून आसल्या व्यक्ती लागीं जेजू स्वयं गेलो म्हळ्यार हर एका व्यक्तीची जेजू काळजी आसा म्हळ्यार खंत आसा जण एकल्यानी बरी जायची जण एकली आज म्हजी परसा आज हांव तुमकां साकोर म्हणिना इश्ट म्हणटा म्हळ्यार स्वयं त्या जेजू म्हणटा मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29 हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो 38 वर्सां पडोन तूं आसय जावं फुरो हांव तुका तशेंच सोडचो देव न्हय हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो आज तुवें सुरसुरे म्हाका आसा तुवें बरो जायचें तुवें त्या सुद्दां उठाचें जावं फुरो तूं कोणें आडपाय दिला जावं फुरो कोणें तुका हेल्प करूं ना जावं फुरो प्रॉमिस मात केला जावं फुरो विंगड आमच्या जिवितांत सेम घडिता कित्याक आमी ह्या संवसारांत आसा त्या खातीर पळय आमकां देवाची तर बापूर बायल म्हणटा की 1 जॉन चॅप्टर 2 वर्स 16 पळया संवसारांत असले सगळे म्हणजे रक्तमांसाची वंदवण्यो दोळाची पुस्त संवसारांत असले सगळे ह्या संवसारांत असले सगळे त्या खातीर ह्या संवसारांत असले रक्तमांसाची वंदवण्यो दोळ्याची पुस्तवणी तशें जिवनाची पोकळ दौलत जिवनाची पोकळ दौलत आमी कांयच न्ही म्हज्या मोगाचे न्हू म्हज्या कॅरिस्मेटीक जिवितांत म्हज्या मोगाचे न्हू 18 वर्सां प्रायचेर हांव कॅरिस्मेटीक जॉयन जालो म्हज्या मोगाचे न्हू सुमार 30 वर्सां 25 to 30 years हांव कॅरिस्मेटीक जिवीत जिवन आसा हांवें पळयलां कितलेय सुवातेन खंयचें जिवीत म्हज्या मोगाचे न्हू आज ह्या संवसारांत आमी एक पळयणारी उडास दवरूंक जाय त्या खातीर संवसार व्हरता तशें आमी वेचें न्हय संवसारचे पुस्तोळेक आमी वळाक जावचें न्हय पोकळ दौलतेक ह्या खंयच्याय हुद्द्या खातीर आमी जगण पडून देवाची कृपा आमी उगडून घेवचें न्हय म्हज्या मोगाचे न्हू हुद्दो जावं फुरो ही जागो आमकां कोणाकय शाश्वत न्हय आमकां जण एकल्यांक वचूंक आसा बापाच्या घरा आनी जेजूस वाट जावन आसा बापाच्या घरा वेची त्या खातीर ही खुशालकाय आमच्या भितर आसूंक जाय हे समाधान आमच्या भितर आसूंक जाय म्हज्या मोगाचे न्हू सुमार दिसा पयले एका लास्ट स्टेज कॅन्सरान आसल्या एका व्यक्तीन ताच्या कुटुंबाद्वारे म्हाका एक फोन केल्लो आनी ह्या व्यक्ती म्हज्या लागीं 2 उतरां म्हण एका हप्त्यानी तो सरलो बट ह्या व्यक्तीन म्हणलें म्हाका भोव अपुर्वायन खुशी आसा की आयकूंक भोव अपुर्वाय लागले की म्हाका तो म्हणलो ब्रदर तुज्या मागण्या कंटिन्यू आयकून आसा देव तुका बेसवानी भरूं दी कित्याक म्हणल्यार कितल्यो भासोण्यो देव आमच्या जिवितान करता न्ही गे ब्रदर हे तुजे मागणे आयकून एक सुटावे कुमसार हांव जाला सुटावे कुमसार म्हाका कॅन्सर आसा आनी लास्ट स्टेज ब्रदर हांव फाल्यां गी एक हप्तो गी एक म्हयनो गी हांव नेणा जाल्यार हांव म्हज्या बापाच्या घरा वेता आनी व्हरतो संतोश म्हाका कित्याक हांव खुशाल आसा म्हजे भितर एक खुशालकाय आसा म्हणल्यार कितलो देव असो मोग करता न्ही गी ब्रदर कितली भासोणी तेणें आमकां दिला न्ही गी कितले लोकांनी लास्ट म्हणजे बेंगलोर ते कॅन्सर पिडे आसतना एका भयणीन म्हाका फोन केल्लो उलयता ते म्हणा लागले ब्रदर हे कॅन्सर आयिल्लें म्हाका इम्पॉर्टंट न्ही हे कॅन्सरा द्वारे ते जेजूच्या गूंड मोगाक वळखोंक आसा वळखते आसा न्ही की ते इम्पॉर्टंट जावन आसा ब्रदर म्हज्या मोगाचे न्हू एक पुटी जेजूच्या भोव पवित्र काळज जाली एग्जाम रावा म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर परतून त्याच वळेर आमी 1 जॉन चॅप्टर 2 वर्स 16 पळय संवसारांत असले सगळे म्हणजे रक्तमांचे वंदवण्यो दोळ्याची पुस्तवणी तशेंच जिवनाची पोकळ दौलत हे सगळे बापात आनी येवंकूच येना
येवंकच येना कित्याक देव जावन आसा पवित्र, जेजू पवित्र, आमी जावंक जाय ताची भुरगीं सदांच पवित्र आनी पवित्र, दिसान दीस आमी ताच्या मोगा लागीं चिपकून रावंक जाय. परतून पळय 1 कोरिंथियन चॅप्टर 6 वर्स 19 to 20, तुमची कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेणात की तोच आत्मो तुमचे ते वस्ती करता न्ही. देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला. तुमी तुमचीच आस्त न्हय, आमी कोणच आमची आस्त न्हय म्हज्या मोगाचे न्हू. जावं फ्राय कुडीन मात्र आमकां स्वास आसा, ताका ते कुडी खातीर चड रितीन आमी इम्पॉर्टंट दिवन आसा. आत्मो इम्पॉर्टंट जावन आसा. ह्यो आत्मोच खंय वचूंक जाय त्या सुवातेर वचूंक जाय. हो आत्मो आमकां बापान दिल्लो, आमी त्याच सुवातेर परतून आमकां वचूंक जाय. परतून म्हणटा पळय तुमी तुमची आस्त न्ही, वर्ते मोल दिवन तुमकां जणकलांक विकते घेतल्या देखून तुमच्या कुडीन तुमी देवाक महिमा दिया. कुडींत आज देवाक महिमा दिया, न्ही वायट करण्याक न्ही, वायट सक्तेक न्ही, देवसराच्या पुस्तोळ्याक आनी पोकळ दौलतेक न्ही. आज देवाक आमी अर्घा दिवया. मोगाळा जेजू, आमचे काळीज, आमचे मौन, आमची जिवीत तुज्या हातान समर्पित जेजू. तुज आमचो आसरो आनी बरोवचो जीव दातार जावन आसाय जेजू. आनी कर म्हाका जेजू एक हातीर तुज्या मोगाची प्रशांतीपणाची जेजू, तुजे ते एक जावन रावूंक सदांच म्हाका कृपा बोड सगळ्यात लाभय जेजू. आज मागता हांव सगळ्या संवसार आसल्या कॅन्सर पिडेस्तां खातीर, ICUत व्हेंटिलेटर आसल्या, कोविडान वळवळतल्या, हे सकाळच्या उठोवंक जायनातल्या, कठीण ताप, खोंकली, आंग पांग दुख, शेळ, स्वास काडूंक जायना असल्या सगळ्या पिडेस्त हांव तुज्या आमकां उबारता जेजू. हे पिडेंत तांकां सुटका लाभय. कोणाक काम ना, पयशांचे समस्या, रीण आसा, कश्ट आसा, हे सगळं बनकणितावन कश्टांतावन अस्कत सुटका आनी सडवण लाभय म्हणून आज आमी तुज्या लागीं परतून आनी परतून मागता. शांती साधन जीवन मुझे दुनिया जाऊंगे स्तुति गायन. कर म्हाका जेजू, कर म्हाका सोमिया तुझे शांती साधन जीवन मुझे दुनिया प्రైజ్ द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनू ह्या सकाळच्या देवाक आमी अर्घ दिता आसतना आयचो दीस त्या सुमेच्या थंय रावा, ताज्या सावळ्यांत रावया. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव जे कुयेरता न्हू, हांव म्हजी एक सक्सेस दिवंक शकता. हांव म्हज्या रेसिडेंस रिन्यूवला खातीर एक हप्त्या खातीर म्हणून कुवेट आयिल्लो, पूण हांवें चिंतल्या प्रमाणे म्हजें रेसिडेंस रिन्यूवल जावना, सुमार प्रॉब्लम जाले. त्या देखून हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें, तें हांवें कंटिन्यूस रिपीट करता आसलो. तें जावन 4 दिसांनी म्हजें रेसिडेंस रिन्यूवल बऱ्या तरेन जालें. त्या देखून हांव धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्घ दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच तांकां शांती समाधान आनी बोलबोलायकी दिवन दिवून थंय देवा मागता. थँक्यू जीजस, लव यू जीजस, एडोर यू जीजस. हांव ग्रेसी मँगलोरतान उलयतां. म्हजी सून पयले फावटी गुरवार आसतना कॉम्प्लिकेशन आसलें देखून दुसरे फावटी गुरवार आसतना आमी पिटिशन घाल्लें आनी तांणी आमकां देवाचें उतार दिल्लें. आमी तें सदांय रिपीट करतेत आसले. हांव आनी ऑगस्टच्या 15 तारखेर सिजरीन केलें आनी चिरको भुरगो जालो. आवय भुरगो आतां बरीं आसात. हांव ह्या देवाक अर्गां दितां. अर्गां तुका सम्यान जेजू, होगलाप तुका सम्यान जेजू. आमचे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी बरें मागता. म्हजें नांव कॅरल आनी हांव पुत्तूरतान उलयतां. म्हजी टेस्टमनी दिवंक आश येता. पयलें म्हाका म्हजें काम मस्त कश्ट भोगून आसलें आनी हांवें म्हजे खातीर मागा म्हूण हांवें सांगलें. म्हाका ब्रदर प्रकाशाच्या टिमान वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें आनी हांव तें सदांच रिपीट करून आसलें. म्हज्या कामांत इम्प्रूवमेंट जाला आनी म्हाका धैर्य मेळ्ळां. दुसरी टेस्टमनी म्हाका 1 वर्सांतान वर्क फ्रॉम होम आसलें आनी नोव्हेंबर 14 स्टार्ट जाता म्हूण सांगलें. बट हांवें पिटिशन धाडिल्लें आनी हांव सदांच मागून आसलें आनी आजुनी हांव वर्क फ्रॉम होमार येता आसां.
धनिया देवाक अर्गा आनी मुजे पासत मागल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं आनी टेस्टिमनी दिवंक कळाय केल्ल्याक सॉरी म्हूण सांगता. Good morning, praise the Lord. My name is Josby. I'm from Bahrain. I have a testimony for myself. I had some financial crisis and I didn't know how to manage them. I just started praying and also listening to the retreat online that was conducted by Brother Prakash. Also attended the retreat in Bahrain when he was there in December 2022. I really want to thank God His Almighty for giving me ideas how to manage it well, and in a very simple way it got sorted out. I really want to thank Lord Jesus for this amazing idea that He provided me. At the same time, I want to thank Brother Prakash. Somewhere it is through him that I started praying and understanding how I can ask the Lord's mercy and the graces that He is showering upon me now. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. And thank you, Brother Prakash and his team, for the efforts that they put and the prayers that they make for everyone. And may God bless them. Thank you.